दाखोवपाक हाडला जनता स्कूल आमचो भुरग्यांचो। ह्या स्कुलान सोडपाक तेंचे आवय बापूय हांगा येता, भुरग्याक घेवन येता आनी हो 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 होणको पळय कसो आसा। हो 25 मिटराचो होणको आसा, रुंदायन 1 मीटर आसा आनी खोल आसा। हांगा पडून जर कोण मेले जाल्यार कितें करपाचें? प्रशासन खंय आसा? प्रशासन फक्त टॅक्सीज घेवपाक आसा, फक्त आमकां हांगा 2 व्हिलराचेर हे करपाक आसा, चार्ज करपाक? प्रश्न आसा। हो अलंकारा कडेन आसा, हो आमचो ट्युरिस्ट पॉयंट। हो सगळे लोक हांगा जेवपाक येतात, आमचे गोंयान कोणी येतात ते अंजुना वागातोर थंयसून येतात। तेंचो हे पळय कलेक्शनाचो सिस्टम पळय, देर इज नो डबा, देर इज नो फॅसिलिटी। दुसरें म्हणल्यार पेपरता बेश्टे नांवाक इलेक्शन टायम येता म्हणटकच तेन्ना इलेक्शन टायमाचेर ते मातशें पॅचिंग अप करता आनी कसली क्वॉलिटीचे ते डांबर घालता ती म्हाका खबर ना। पूण आनी गार्बेज आमची टॅक्स घेता, सगळ्यांची एक टॅक्स घेता, सगळे आमी गार्बेज टॅक्स फारीक करता। पूण कांयच गार्बेजाचें कलेक्शन सारकें जायना ना आमचे गार्बेज स्पॉट्स आसात ते हॉट स्पॉट्स आसात ते गार्बेजाचे, ते ब्लॅक स्पॉट्स म्हणटा तांकां, ते आयज कलेक्शन जायना। आयज पळय तूं फ्री उंदीर भोंवता बाजारान, कितें जातलें फाल्यां? आयज कसले कितें डेंगी आनी कसले आतां गुजराताक आनी कितें चंद्रपूर म्हणून आनी कितें येयल्या आमचे हे डिजीज वायरस, हे अशें गोंयानूय पावता, अशें गोंयानूच चालू उरतलें। आनी अशें आतां म्हापशां मेन सिटी आहा म्हापशां गोंयची, ती आमची मागणी आमचे MLA आनी आमचे BJP पार्टीक की हेजेर मातशें लक्ष दिवचें म्हणून। 20 वर्सां जालीं हांव म्हापशा पळयता, कांयच सुदारप जावंक ना। मिस्टर फ्रांसीस डिसूजा आसलो MLA, 15 वर्सांक कांयच जावंक ना। आतां 10 वर्सां जालीं चेडो आहा। आमच्या म्हापशान ह्या फुडें कितें तरी सुदारप जातलें काय? हांव आनी म्हजी बायल 2 पाडी पडल्या मोटरसायकल हिंगासर चोणेकार आशिल्ली, आनी आतां तिजोर वेता आसतना एक खोड्डे घातल्यात ते हे घातला ते डिवायडर घातला पळय ते, तिजोर एक्सिडेंट जायसर आयज पासून 4 एक्सिडेंट जाले डिवायडरांचे। आमदार पयलींचो आसा तो डेप्युटी CMूय जालो, बरी मंत्री पदाय भोगली। आतां तेजो चलोय आसा, तो एक डेप्युटी स्पीकर म्हणून आसा, भरपूर पदां भोगली। पण म्हापशाकाराचें जिवीत जें आसा पळय ह्या कचऱ्यानूच आसा सद्या, अशें म्हणचें पडटा। कित्याक म्हापसा सुदरोंक जाय, ही सिटी आसा, जे कस्टमर येता गोंयान ते ह्या बस स्टँडार देंवता, आनी बस स्टँडार देंवले म्हणटकूच जेन्ना टूर्स आसता तेन्ना, कित्याक हांव एक टॅक्सीकार, म्हाका खबर आसा जेन्ना टूर्स आसता तेन्ना म्हापसा सिटी दाखोवपाक म्हणून एक टॅक्सीकार तांकां घेवन येता। म्हापसा सिटी आतां दाखोवपाची म्हटल्यार पयलीं कचरो दाखोवचो पडटा। जेन्ना गेस्ट अतिथी देवो भव जेन्ना म्हणटा तेन्ना गेस्ट जेन्ना म्हापसान येता तेन्ना म्हणटा क्या म्हापसा कचरा है। गोंयचो एक खंय तरी सिटी आसा ती कचरो म्हणून दाखोवन दिता। इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट म्हणनाका, तूं डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट म्हणनाका, पण हांगा एक हांव रिक्वेस्ट करता, कितलीं वर्सां जालीं रिक्वेस्ट करून थकले। दोगूय आमदार ते जाल्ले, पयलीं बापूय आसलो, आतां चलो जालो, पण हे खंय तरी सुदरोवपाक जाय। माननीय मुख्यमंत्र्यान तरी एक दखल घेवन ते गार्बेजीचो प्रश्न सॉल्व करपाक जाय। मागीर म्हणटा डेंगू जालो आनी कसली दुयेंसां जाली, हे तुमी पळयात फाटल्यान कितले उंदीर भोंवता ते। हे उंदीर भोंवता कित्याक लागून? ही गार्बेज अशी डंप करता म्हणून। पण हांव चड उलयना, म्हापसा सुदरात, सुदरोवपाक जाय। पण हांव ह्या म्हापशेच्या लोकां कडेन मागता, जर ही ह्या वर्सा भितर म्हापसा सुदराना जाल्यार ह्या आमदाराक तरी सुदरायात। एक फाटली 4 वर्सां पळयता की आमची जी सिट्युएशन आसा वेस्ट मॅनेजमेंट करपाची, जे वेस्ट जनरेट जाता ती क्षमता आमची खंय तरी सोंपलेली आसा। कित्याक तर जेन्ना जे लोक पावरान आसा तांकां हे मॅटर कसो हँडल करूंक जाय तो अजून कळूंक ना। म्हापसा आमचो गोंयचो सगळ्यान इम्पॉर्टंट टावन, आनी हांगा सगळो मार्केट आसता, आनी जितके ट्युरिस्ट सुद्दां येता ते हांगा आमच्या मार्केटान परचेस करपाक येता। पण तांकां जे एक्सपिरियन्स गावता, जे आमी तांकां म्हणटा अतिथी देवो भव, तर तो एक्सपिरियन्स बरो मेळचो ना जेन्ना हुंदीर ह्या गार्बेजीचेर नाचता आनी तेच हुंदीर जेवणाचेर थंय तांकां मेळटा। ही एक सिरियस मॅटर आसा आनी हो एक पॅन्डेमीक असो रूप घेवं शकता। कित्याक आमकां रोडंट्स जे आसा
तेजेर कंट्रोल करचोच पडटलो. आणि दुसरें म्हणजे आमच्या हांगा तुम्ही पळयता ही कसली वेस्ट सिस्टम आसा की हांगा डबेच ना कलेक्शनाचे. तुम्ही जेन्ना लोकांक दिता वेस्ट हे करपाक दिवपा खातीर जेन्ना तुम्ही व्हरून दिता तुमचे डबे इंटॅक्ट आसूंक जाय, तेजी सायज कॅपॅसिटी सारकी आसूंक जाय आणि कवर्ड आसूंक जाय. इम्पॉर्टंट ते आसा. कितें कलेक्शनाक जर 24 तास गेले तेजे चड टायम लागलो तर कितें जातलें. हांव येवंक ना, म्हापसाचो आवाज येयला, हे लोक आसा ते त्रासान आसा, ते त्रास ते भोगता म्हणून ते हांगा येयल्ले आसा. आयज म्हाजो तीव्र निशेध आसा सामको ह्या पॉलिसींचेर. कित्याक ह्या गार्बेज मॅनेजमेंट जे आसा तेजी आजून म्हापशेकार कांयच आयडिया ना ती कशी करूंक जाय. म्हाजो एक क्वेश्चन आसा, जेन्ना आमी लेड एसीड बॅटरी आसा त्यो उडयता तर ते नॉर्मल कचऱ्यान उडोवंक शकता. कंप्युटर वेस्ट आसा ते नॉर्मल कचऱ्यान उडोवंक शकता. मेडिकल वेस्ट आसा ते नॉर्मल कचऱ्यान उडोवंक शकता ना. आता कन्स्ट्रक्शनाचे उपरांत जे टायल्स उडयता, जे हे उडयता, सिमेंट उडयता, ते तुम्ही अशें सोडूंक शकता आमचे धरतीचेर. ते भितर वचून ते आमचे उदक पिड्यार करचें ना. तर हे वेस्ट मॅनेजमेंटचो जो सेक्टर हा तो कवर करपाची गरज आसा. म्हाजो एक तीव्र निशेध आसा की हेजेर काम सारके भशेन जावंक जाय. आणि हे जितले अशे हुनीर जे भोंवतात हे सगळे फोटोग्राफ हेचे सबूत आसा की तुमचो मॅनेजमेंट सारको ना, तुमचे काम सारकें ना, हेचो सबूत आसा. हे फोटोग्राफ्स आसा आयज काडलेले आसा, केन्ना पयलींचे ना. आयज तुम्ही चयला जाल्यार हांगाचो गार्बेजीचो डंप. Mapsa is one of the major city of Goa, and people of Mapsa doesn't deserve this. जेन्ना बीजेपीचे पॅनल चलता हांगा म्युनिसिपालिटीन तसोच सरकारूय चलता आणि डबल इंजिनाचो सरकार म्हणटा जाल्यार ट्रिपल इंजिनाचें सरकार चलता म्हापशा. आणि स्वच्छ भारत म्हणून सरकार बोर्ड मारता. तर ही सफाई खंयसर आसा. आख्खे म्हापसाभर गार्बेज भोंवलोली आहा. अलंकारा कडेन, कोटा कडेन, जनता स्कुला कडेन, बस स्टँड रायट इन द सिटी ऑफ इन द मिडल ऑफ द सिटी. तर खंय आसा बीजेपीचो सरकार. ही गॅरंटी कोणें दिवची आमकां गोंयच्या लोकांची, कोणें दिवची. तर अशें आमी निश्चित करता कित्याक सरकार फेल जालो. म्हापसा म्युनिसिपालिटी फेल जाली लोकांक गुड सॅनिटेशन दिवपाक. कितलींशीं वर्सां जाले हे कॉन्स्टिट्युन्सीन बीजेपीचोच आमदार निवडून येता, बट ही हॅज टेकन पीपल फॉर ग्रांटेड.